नमस्कार. समेस्त पळोवप्यांक माय मोगाचो उर्बे बरीत येवकार. इश्टानो, आज आमी एक म्हत्वाच्या कार्यक्रमाक हांगा जमिल्ले आहा. इश्टानो, आमकां सगळ्यांक खबर आहा की शिक्षण हें मनशाच्या जिणेंत कितलें म्हत्वाचें आसा आनी आयच्या तंत्रज्ञानाच्या युगांत जर एक मनीस शिक्षीत आसलो जाल्यार ताका खुबशीं दारां उगडीं जाता. पूण ते मनशाक किंवा त्या तरणाट्याक हाजें ज्ञान, हाजे बाबतींत म्हायती दिवप ही काळाची गरज आसा. आमचे गोंयचे भोवमानेस्त मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शना खाला गोंय उच्च शिक्षण संचालनालया वतीन एक आगळो वेगळो उपक्रम हाडीन आमी घडोवन हाडला आनी ताका नांव दिलां उडान. आनी हे उडान हे संदर्भांत जे विद्यार्थी आमचे उच्च माध्यमीक विद्यालय तशेंच आमचे माध्यमीक विद्यालयांतल्यान 12वीचो पावंडो जेन्ना ते उपतात आनी फुडें तांचे युनिवर्सिटी एज्युकेशनाक वता तांकां उडान एक झेप घेवपा खातीर एक असो नवो उपक्रम हाडिल्लो आसा. आनी तो उपक्रम CMच्या मार्गदर्शना खाला हाडपी मनीस आज आमच्या बरोबर पणजी दूरदर्शन स्टुडियोन हजर आसा. पयलीं तुमकां तांची वळख करून दिता. आज म्हजे बरोबर दोतोर महादेव गांवस आयिल्ले आसा. सर, येवकार तुमचो. नमस्कार. दोतोर महादेव गांवस हे सद्या प्रकल्प संचालक म्हणून गोंय उच्च शिक्षण संचालनालयान अधिकृत आसात तांचे आनी तांणी विंगड विंगड उपक्रम आसात तांचे. पूण उडान हो तांचो मेन असो फ्लॅगशीप आमी प्रोग्राम म्हणूं येता. आनी ते उडान म्हणजे कितें हाजे संदर्भांत दोतोर आमकां आतां म्हायती दितले. पूण आमचे जे पळोवपी जे घरा कडेन बसून आमकां हे खिणाक ही कार्यावळ पळयता तांकां दाखोवपा खातीर हें पुस्तक जें आमचे दोतोर महादेव गांवसान बरयलां आनी तातूंत अशे विंगड विंगड करियर्स आसा विंगड विंगड क्षेत्रांनी. अशें म्हणटा की जवळ जवळ वट्ट 3700 मायज करियर आहा. पण तांणी बरेपैकी करियर्स हे हातूंत तांचे बरयिल्ले आसात. तातूंत ते फक्त पयलीं करियराची पुस्तकां येतालीं पूण आतां करियर नंतर परिक्षा खंयच्यो दिवप तत्सम परिक्षा आनी म्हत्वाचें म्हणजे खंयच्यो खंयच्यो स्कॉलरशिप्स आसात हाजे संदर्भांत म्हायती आसा. दोतोर, तुमकां हांव पयलो प्रश्न विचारता की हें करपा फाटल्यान आमचे दोतोर प्रमोद सावंत म्हणजे मुखेलमंत्री हांचे भोवमानेस्त मार्गदर्शन आशिल्लें. पूण तुमकां हें सगळें हातांत कार्य घेवपाक तुमी केन्ना अशी सुरवात केली? सांगपाचें म्हटल्यार कशें आहा की आमी डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशनच्या अंडर जितले हायर एज्युकेशन्स आसात तांचे सगळ्यांचे एडमिशन एडमिनिस्ट्रेटर हांव करता. बरोबर. सो ह्या संदर्भांत म्हाका खुबशे अशे पेरंट्स भुरगे सदांच एवरी इयर अशे मेळटात. तेन्ना तेंच्या डिस्कशनांत म्हाका अशें कळ्ळें की ह्या भुरग्यांक 12वी नंतर कितें करचें हाचो तांकां सगळो संकल्प आयडिया अशी तितली व्हडलीशी नासता. आनी हे भुरगे कितें करतात, जस्ट आपले वांगडचे कोण तरी भुरगे खंय कॉलेजीन वता किंवा आपले कोण तरी नेबर्स खंय वता किंवा आपलो फ्रेंड खंय वता ह्या हातूंत ते डिसिजन घेता. तांकां अशी संकल्पना नासता की हायर एज्युकेशन कसले ऑपॉर्च्युनिटीज आसा, कितें शिकल्यार आपणाक बरें मार्केट डिमांड जाता जॉब आसा हेची तांकां तितली जाणीव नासता. बरोबर. आनी ह्या आमच्या अनुभवान आमकां कळ्ळें की ही गोश्ट भुरग्यां पर्यंत पावप की बिकॉज हें शिक्षणा नंतर तेंचें सगळें फुडलें करियर घडटा हायर एज्युकेशन करता. तेन्ना आमकां दिसलें की ही गोश्ट भुरग्यां पर्यंत पोवचप तेंच्या भुरग्यांत पर्यंत न्ही तेंच्या टिचर्सांकूय कळपाक जाय, पेरंट्सांकूय भुरग्यांक कळपाक जाय. सो हेका लागून आमी अशें विचार केलो की आमी एक अशें एक रिपोजिटरी किंवा डॉक्युमेंट असो हाडचो की भुरग्यांक, टिचर्सांक, पेरंट्सांक हेचें सगळें गायडन्स मेळटलें आनी तांकां आपल्या जिवनांत फुडें 12वी नंतर खंयचें डिसिजन घेवचें हें योग्य तरेन तांकां मार्गदर्शन मेळपाक लागून हो तेंची जी पुस्तिका आसतली ती तांकां मार्गदर्शन करतली. सो ह्या उद्देशान आमी ही संचालनां सुरू केली. आनी फाटल्या जस्ट एक 4-5 म्हयन्या पयलीं हॉनरेबल CM हांच्यांनी तेजे पुस्तकाचें उक्तावण केल्लें आनी ह्या कॉपीची म्हणजे ऑलमोस्ट 2000 कॉपीज आमी सगळ्या उच्च माध्यमीक विद्यालयान उच्च माध्यमीक स्कुलांनी सबंद गोंयभर सगळ्या लायब्ररीनी म्हणजे ती डिस्ट्रिक्ट लेवल असो, तालुका लेवल असो, विलेज लेवल लायब्ररी असो, सगळ्या लायब्ररीनी आमी ही पुस्तकां पावयतले. तातूंत
सगळ्या सर्वसामान्य लोकांक, हय. पेरेंट्सांक, पब्लिकेक, हय. भुरग्यांक ही मेळची, हय. याच्या बद्दल तांकां भुरग्यांक एज्युकेट जावचे हय. की आपूण 12वी नंतर किंवा 10वी नंतर सुद्धा ते कितें करचें, कितें शिक्षण खंयचो घेवचें, फाटो घेवचो. खंयच्या हितून मार्केटान डिमांड आसा, खंयच्या हितून स्किल्स जाय, आपूण कित्याक कशी तयारी करची तें जर घडटलो जाल्यार सो ही गोश्टीन सगळे आमी भितर मांडावळ सगळें केली आसा. हय, जसो हांव आतां ते पुस्तकां बारीक विस्त मारतालो, म्हाका कळ्ळां की तुमी कला, वाणिज्य, विज्ञान, कंप्युटर्स सगळे तुमी हाजो लेखाजोखा घेतला. तुमी बेस बरे पद्दतीन गोंयान ज्यो शिक्षण संस्था उपलब्ध आहा आनी भायर गोंयचे भायरूय बी हाजो आढावो घेतला. पूण एक आमचे सदां मुखेलमंत्री म्हणटा दोतोर की रिस्कील अपस्कील हें म्हणत आसतात ते. हाजे संदर्भान कित्याक काळाची गरज, तुमी आतां म्हणलें कुशळताय शिक्षण, हाजेर तुमचे हे पुस्तकान अशें विशेश कितें अशें आसा आमचे पळोवप्यांक थोडक्यान सांगा. म्हणजे आतां आमी म्हटलें की आतां ही NEP 2020 आयल्या, बरोबर. हातून हे जे सगळें शिक्षण आसा पळय ते बेजिकली स्किलिंगूच आसा. पुस्तकी शिक्षण हितून जास्त फोकस ना. आतां जेन्ना आमी म्हणटा की तितून कला आसूं किंवा वाणिज्य आसूं किंवा सायन्स आसूं, ह्या गोश्टीन भुरग्यांक पयलीं दिसतालें की ग्रॅज्युएट जालो म्हणटकूच जालें आपणाक खंय तरी जॉब मेळटलो. आतां अशें आसा की प्रत्येक हितून कॉम्पिटिशन आसा. इंडस्ट्रीज जे जॉब्स आसा, कॉर्पोरेट आसा पळय, दे वॉन्ट अ स्कील पीपल, म्हणजे ज्याच्या कडेन स्कील आसा पळय ताका अजूनय मार्केटान खूब व्हॅल्यू आसा आनी डिमांड प्राधान्य दिता. पूण जेन्ना आमी बेश्टेच ग्रॅज्युएशन करतले तातूंत ताका व्हॅल्यू नासता. मागीर आमी भुरगे म्हणटा की आपूण शिकलो पण आपणाक जॉब ना म्हणून. सो ताका लागून हितून स्कील बेज कशें खंयचें शिक्षण शिकप, म्हणजे तूं वाणिज्यान शिको किंवा कला क्षेत्रांत शिको. आमी नॉर्मली म्हणटा कला आनी वाणिज्यान तितले स्कील बेज नासता. मग तातूंत आमी मुद्दम स्ट्रेस दिला की म्हणजे इवन तूं कला सुद्दां घेतले किंवा तूं वाणिज्य घेतलें, तुज्या हितून कसली स्किल्स आसपाक जाय, तुका कसल्यो करियर ऑपॉर्च्युनिटीज फुडें आसा. तातूंत तुका जेन्ना तूं भुरग्याक एक कोर्स वर्क शिकता तेन्ना आपूण त्या कोर्स वर्कान आपणाक कितें शिकपाक मेळटलें 12वी नंतर, ह्या भुरग्याक ते पयलीं तेजो लेखा सगळो मेळटलो. मागीर ताका कसल्यो एग्जामी, एंट्रन्स एग्जाम तेणी पास जावचें पडटा. ताका त्या प्रोग्रामाक जर घेतले आपणाक कसल्यो स्कॉलरशिप्स अवेलेबल आसा. आनी नॉट जस्ट इन गोवा, म्हणजे सांगपाचें म्हटलें कित्याक ह्या करियर कंपासान आमी फक्त गोंयान जे हायर एज्युकेशन आसा किंवा उच्च माध्यमीक फक्त गोंया पुरतेंच लिमीट आसा तेंचें ना, तर सबंद देशभरान जी टॉप युनिवर्सिटीज ज्यो देशभरान आसा, म्हणजे भारतांत खंय आसूं त्यो IIT म्हण, नॅशनल इम्पॉर्टन्स आसूं किंवा बारीक टॉप NRF रँकींग ज्यो इन्स्टिट्यूट आहा ते सगळ्यांच्यो तेंच्यो खंयच्यो एंट्रन्स एग्जाम गरज आसता भुरग्यांक जर एडमिशन घेतलें जाल्यार हेचे सगळ्यांचे लेखावो केला. आनी इम्पॉर्टंट म्हणजे जशें तुमी म्हटल्यार की जेका स्कील बेज, आतां सगळीच गोश्ट स्कील, विदाउट स्कील म्हणटा ते आतां कुशलताच्या शिवाय कांयच ना. सो ह्या आर्ट्स आनी कॉमर्स सुद्दां जर म्हटलें हितून सुद्दां कसल्यो कसल्यो वेगवेगळ्यो कुशलता तुज्या कडेन आसच्यो पडटा. जशें आमी म्हटलां की अनलिशिंग युअर इंडिविज्युअल पोटेन्शियल, म्हणजे पयलींचे स्वताची आपली भितर आत्मसीत करून कितें आपल्या भितर टॅलंट आसा, आपले हॉबीज कितें, आपली आवड कितें, ही गोश्ट जाणून घेवन त्या स्कील बेज जेन्ना परफॉर्मन्स जेन्ना तूं एक हायर एज्युकेशनची लायन घेता तेन्ना तुका तितून आवडूय जाता आनी तुका तितून तें शिकता आसतना तितून भितर गोडी चड लागून येता. बरें सांगलें दोतोर तुमी. आनी एक आमचो सदां आमी पळयता आमचे भुरगे इंडियेन हमारे बच्चे सबसे अव्वल, आनी आमकां हालींच भारत सरकारा वतीन 100% लिटरसी आमच्या सरकाराक आमी तोखणाय करता, तुस्त करता दोतोराची की लिटरसीन आमी नंबर 1 जाले. कित्याक फाटीं NEPची 5 वर्सां जालीं. तातूंत आमचे भारताचे शिक्षण मंत्री धर्मेंद्रजी प्रधान हांणी गोंयचें नांव मुजरत घेतलें की 100% लिटरसी करपी मिझोरामा बरोबर हें एक राज्य आमचें गोंय. आतां जर पळयत न्ही दोतोर, तुमी हाजेर आढावो अभ्यास करता, तुमी आतां स्पर्धात्मक परीक्षा म्हणटा पळय, आज स्पर्धाचें युग हें, आनी आमचें हें गोंय येदें सुपुल्लें राज्य कळ्ळें. आमचे भुरगे राष्ट्रीय, आतां तुमी राष्ट्रीय म्हत्वाची शिक्षण संस्था म्हणले पळय, नॅशनल इम्पॉर्टन्स, हातून तुमकां एज अ पर्सन तुमी रिसर्च भरपूर केला, तुमी पयलीं बिट्सान बी काम केलां आनी आतां तुमी प्रकल्प संचालनालयान आसा. तुमकां अशें कितें अशें दिसता की राष्ट्रीय पांवड्याच्यो ज्यो पळय स्पर्धा परीक्षा जाता, आमचे भुरगे मातशे कमी पडपाचें कारण अशें कितें आसूं शकता? हो एक मुद्दो तुमी बरोच काडलो. आनी म्हाजे पर्सनल भुरग्यां कडेन जेन्ना इंटरॅक्ट जाता तेन्ना हांवेनूय ऑब्जर्व केलें की भुरगे ह्या गोश्टींक कॉम्पिटेटीव एग्जाम आसता पळय तेजेर तेंचो सदांच लेस इम्पॉर्टन्स आसता. बिकॉज तांकां दिसता की हांगाच खंय तरी आपूण कॉलेजीन शिकतलो म्हणून. आमी ह्या पुस्तकान जो करियर कंपास पुस्तक आसा तातूंत सगळ्या हितून खंयच्योय तुमी टॉप युनिवर्सिटीज आवटसायड म्हणजे गोंय जर भायर धरले जाल्यार सगळ्यांक एक कॉमन एंट्रन्स एग्जाम आसता. बरोबर.
आता तुम्ही आर्ट्सान घ्या किंवा कला घ्या किंवा वाणिज्य घ्या, कॉमर्स घ्या किंवा सायन्स घ्या, ह्या म्हणजे विज्ञान हितून तुम्ही सगळ्या खंयच्या जर युनिव्हर्सिटीन जाल्यार कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम इज अ मस्ट ना. आता खंयच्याच युनिव्हर्सिटी अंडर NEP ह्याच्या खाली खंयच्योच डायरेक्ट 12वीच्या मार्क्साचेर एडमिशन मेळना. आनी हाका लागून जेन्ना आमी म्हणटा गोंयचे भुरगे तुमी भायरच्यो खुबश्यो जर युनिव्हर्सिटीज पळयल्यो म्हणजे दिल्ली युनिव्हर्सिटी म्हणा, मुंबय युनिव्हर्सिटी म्हणा, पुणे युनिव्हर्सिटी म्हणा किंवा बाकीच्यो ज्यो टॉप युनिव्हर्सिटीज आसा, खंयच्या युनिव्हर्सिटीन जर पळयलें जाल्यार भायल्या देशांतले खूब म्हणजे भायल्या स्टेटींतले खुबशे भुरगे थंय एडमिशन घेतात आनी ते ऑलमोस्ट 2-2, 3-3 वर्सां पयलीं ते परीक्षेक तयारी करतात. अशें न्ही की ते जस्ट एक 6 म्हयने पयलीं किंवा 3 म्हयने पयलीं प्रिपेर एग्जाम करतून तूं एग्जाम क्लियर जाता. सो हाका लागून आमी मुद्दाम ह्या पुस्तकान अशें सगळी म्हायती दिल्या की भुरग्याक कळपाक की आपणाक जर ह्यो टॉप युनिव्हर्सिटीन जर आपणाक एडमिशन घेतलें जाल्यार आपणाक खंयची एग्जाम आन्सर करपाक जाय, कशें प्रिपेर करपाक जाय, तितून कितें एग्जाम आसता, कसले पेपर आसता, ते सगळे डिटेल आमी हितून घेतला. आमी जशें म्हटलें की ज्यो आमी नॉर्मली कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम म्हणटा आमकां दिसता की फक्त UPSC एग्जाम ना. आता 12वी नंतर खंयच्याय जर एग्जामीक युनिव्हर्सिटीन जर तो हायर एज्युकेशनान जर एडमिशन घेतलो जाल्यार ताका एंट्रन्स एग्जाम ही मॅन्डेटरी आसा आनी ती एंट्रन्स एग्जाम जर तुका बरे हितून करतलो जाल्यार तुजे पयलीं खूब सखोल प्रिपरेशन जावचें पडटा. ते अशें न्ही की जस्ट 2 म्हयन्या पयलीं किंवा 3 म्हयन्या पयलींच आपूण प्रिपेर जावन ती एग्जाम क्रॅक जातले. बिकॉज हजारांनी भुरगे, लाखांनी भुरगे त्या परिक्षेक प्रयत्न करता आनी सिट्सूय लिमिटेड आसता. ताका लागून कॉम्पिटिशन एकदम खूब मोठ्या वडाचेर आसता. हय दोतोर, आतां आमचे कडेन न्ही 12वी पावंड्यार कला, वाणिज्य आनी विज्ञान आतां आमचे सरकारचे वतीन शालांत मंडळा वतीन आमी ते आर्ट्स, कॉमर्स, सायन्स दिवपाचे बंद करतले म्हणून फक्त 12वी दितले तांकां. आज जर दिसून येता की हांव तुमकां कित्याक विचारता हो प्रश्न, भुरगे सगळे विज्ञाना कडेन चडशे धांवपा सोदता 10वेचे मार्काचेर. मागीर उरले ते थोडे कॉमर्साक चल्ले आनी आर्ट्साक सामके म्हणजे कमी हाजे वता भुरगे. पूण राष्ट्रीय पावंड्यार जर परिपेक्षान पळयत ना आमी CUET म्हणून परिक्षा आसा पळय, सेंट्रल युनिव्हर्सिटी एंट्रन्स टेस्ट आसा. म्हणजे आमच्या देशांतल्यो जशें तुमी आतां सांगता दिल्ली युनिव्हर्सिटी, हैदराबाद युनिव्हर्सिटी अश्यो राष्ट्रीय स्तरा वयल्यो. आमचे हे गोंय युनिव्हर्सिटी आसा पळय ते स्टेट युनिव्हर्सिटी कळ्ळें न्ही. ह्यो राष्ट्रीय स्तरा वयल्यो युनिव्हर्सिटींनी आमच्या भुरग्यांनी पदार्पण करतले थंय ते जाल्यार तांणी अशें स्पेशल प्रिपरेशन बी अशें विथ युअर एक्सपिरियन्स तुमी हाजेर तुमी कितें भर घालूं शकता? तेच म्हटलें ते आतां तुमी सगळे राष्ट्रीय पावंड्याचेर जर खंयचीय जर टॉप युनिव्हर्सिटी पळयतली जाल्यार ताचेर एंट्रन्स एग्जाम ही मस्ट. आतां ही एग्जाम जशें हांवें म्हटलें की तुमी 11वेच्यान तुमकां पयलींच जेन्ना कळ्ळें की बाबा आपूण जशें तुमी म्हटलें की जास्तशे भुरग्यांचे फक्त सायन्साचेर सायन्स इंजिनियर दोतोर इंजिनियर दोतोर अशें न्ही. आमी पुस्तकान मुद्दाम हे स्पेसिफाय केलां विचारतलो तुमकां रिसर्च जनरल परसेप्शन एक पेरंट्साचे सोसायटीन अशें धरता की सायन्स घेतलो म्हणजे तूं फक्त इंजिनियर किंवा डॉक्टरच जाव. आमी हितून कितलेशेच ऑप्शन्स दिला म्हणजे सायन्स, इंजिनियरींग किंवा डॉक्टर सोडून कितलेशेच अशे बाकीचे ऑप्शन अवेलेबल आहा. पण जनरल म्हणजे तुम्ही जर करिक्युलम जर तो सायन्साचो पळयलो जाल्यार सायन्स 12वी नंतर घेतल्यान त्या भुरग्याक खूब ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसा कंपेर टू जो वाणिज्य किंवा कला क्षेत्रांत घेता. म्हणून ताका लागून जेन्ना भुरगो 12वीक जेन्ना सायन्साक एडमिशन घेता विज्ञानात तेन्ना ताका करियर ऑप्शन्स खूब ऑपॉर्च्युनिटी आसतात. ताका जर दिसलें की आपूण 12वी नंतर परत आर्ट्स घेवचे, कॉमर्स घेवचे म्हणजे बॅचलर इन आर्ट्स करचे किंवा बॅचलर कॉमर्स ताका ते करपाक मेळटा. पूण जर 12वी कॉमर्स किंवा आर्ट्स घेवन शिकला जाल्यार ताका ते करपाक मेळना. सायन्स भुरग्याक ह्यो अश्यो खूब ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसता कंपेर टू कला किंवा तेच्या वाणिज्य. आतां ह्यो एग्जाम प्रिपेर करता आसतना भुरग्यांची सदोदीत एक मायंडसेट आसूंक जाय की बाबा आपणाक 11वी जातनाच भुरग्यांक डिसायड करपाक जाय की आपूण खंयच्या फिल्डान आपलो इंट्रस्ट कितें, आपली आवड कितें, की आपली खंयच्या इंट्रस्टान ती गोश्टी वयता. तेन्ना ह्यो गोश्टी तेणी प्रिपेर करता आसतना ते आपली स्टडी, आपली गायडलायन चॅनलायज करपाक जाय. बाबा आपणाक सपोज जर तुमी म्हटल्यार आर्किटेक्चर जावपाक जाव, आपणाक सपोज एक फॉर एग्जाम्पल मेडिकलान वचपाक जाव किंवा लॉयरच जावपाक जाव, की ह्या हितून आपणाक खंयच्यो टॉप युनिव्हर्सिटीज आहा, आपणाक खंयच्या टॉप युनिव्हर्सिटीन एडमिशन घेवपाक जाय, तेंच्यो कसल्यो एग्जामी आसा, त्या एग्जामिनेशनचे फाटले बॅकग्रावंड जे पेपर्स आसता ते पेपर्स रेफर करपाचे. केन्ना केन्ना थोड्या प्रोग्रामांचे 2-2 वर्साक 2 फावटी एग्जामी जातात. सो आपूण खंयची एग्जाम प्रिपेर करतले ते हें सगळें चॅनलायज जातलें तेन्नाच तुमी 11वी नंतरची तुमी प्लॅन करतल्यात तेन्नाच तुमी 12वी नंतर ही एग्जाम आन्सर दिवन तुमचे कडेन तुमकां सफलता मेळटली.
तुम्ही लास्ट पावड्याचेर 12वी जातल्या नंतर आपूण जर कितें करतलो अशें म्हणून जर विचार केला जाल्यार ते खूब डिफिकल्ट जाता. म्हणजे तुमकां प्रिपरेशनाकूच टायम मेळना. जशें हांवें म्हटलें सबंद देशभराचे भुरगे त्या टॉप युनिवर्सिटीन एप्लाय करपाक कॉम्पीट करीत आसता. कॉम्पिटिशन एकदम खूब व्हडल्या लेवलीचेर आसता. ऑलमोस्ट 98-99% अशे भुरग्यांचे एडमिशनां जाता. तेन्ना ह्या गोश्टींक तुमी पयलीं पासून 11वी पासूनच तेजें प्रिपरेशन करपाक जाय आनी इन डिटेल आनी पयलीं म्हणजे तुमी सारकें आयडेंटिफाय करून तुमची एनर्जी चॅनलायज करपाक जाय. हय दोतोर, म्हाका तुमकां एक विचारूं जाय की आज भारत सरकारचे जेन्ना आमी विकसीत भारत 2047 आनी प्रगत गोंय म्हणटा हय ते संदर्भात संशोधन म्हणजे रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट हय आमचे गोंयचेच सुपूत आमचे दोतोर अनिल काकोडकार म्हणा, दोतोर रघुनाथ माशेलकार हय. हे आमचे गोंयचे सुपूत म्हणजे भारताची किरणा ती रत्न ती. पण आज जर आमी पळयत न्हय CSIR म्हणजे सेंट्रल सायंटिफीक अँड इंडस्ट्रियल रिसर्च कावन्सील हय. तांचो गोंयान एक लॅबोरेटरी आसा हय. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी हय. राष्ट्रीय दर्याविज्ञान संस्थान. तेच प्रमाणे आमचे सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी भारत सरकार हय. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ पोलार अँड ओशन रिसर्च हय. तुमी हे पुस्तकान करियर कंपास तुमच्या संशोधनात्मक कितें भुरगो करतलो हय जाल्यार म्हाका एक बाबा दोतोर इंजिनियर आदोगाद बी नाका. हय. जर म्हाका एक संशोधन करपा जाय हय. कित्याक आज पळयत न्ही जाल्यार आमचो देशाचोच तसो पावंडो संशोधनान तितलो वयर ना. हय. पूण आमचे कडेन राष्ट्रीय पावंड्या वयल्यो DRDO सारक्यो CSIRच्यो 40 प्रयोगशाळा आसा. हाजेर तुमच्या पुस्तकान आनी तुमी एक जनरल म्हणून हय. कितें अशें मार्गदर्शन करतले? न्ही तुमी म्हटल्यार तेजेर हांव तुमकां जस्ट एक करेक्शन करता. आमी हय. जेन्ना म्हणटा संशोधन किंवा रिसर्च हय. किंवा तेज्या फुडल्या हय. तुमी मेन्शन करतना आतां सायन्साचेच स्पेसिफीक केलें. सायन्स पूण आमी मुद्दम पुस्तकान आनी In एज general. जे जनरल शिक्षणाच्या बॅकग्रावंडान असल्या कारणान खरें म्हटल्यार रिसर्च हो सगळ्या बॅकग्रावंडान पावड्याचेर जाता. तो कला आसूं, वाणिज्य आसूं किंवा तुमचें विज्ञान आसूं, सगळ्या पावड्याचेर जाता. आनी खरें म्हटल्यार तुमी आतां जर पळयलें आमी आतां म्हणटा इंडियन नॉलेज सिस्टम. बरोबर. ह्या इंडियन नॉलेज सिस्टमाचेर आतां सद्या इतलो फोकस जाल्लो अंडर NEPच्या, तातूंत तो आर्ट्साचो आसूं, कॉमर्साचो आसूं किंवा सायन्साचो, सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी आसा. येस. तशें पळोवपाक गेल्यार आमी अशें म्हणटा पूण जे भुरगे कला आनी वाणिज्य घेता खरें म्हटल्यार हे भुरगे चड रिसर्चान निपूण जाल्ले निपूण जाल्ले आसा. आनी सायन्साचें कशें जाता की ताका करियर इंडस्ट्रियल ऑपॉर्च्युनिटीज खूब मेळटा. तातूंत इंडस्ट्रियल एप्रोच भुरग्यांचो सायन्स हातूंत चड आसता, रिसर्चाचो थोडोच कमी आसता. पूण ज्या पद्दतीन आमी म्हणटा आतां फॉर एग्जाम्पल हय. स्पेस सायन्स म्हणटा किंवा टेक्नॉलॉजी Ocean म्हणटा, science आसा. ओशन सायन्स, टेक्नॉलॉजी, एग्रीकल्चर रिसर्च म्हणटा. आमकां दिसतना हे सायन्स फील्ड काय दिसता, पूण जर आमी बॅकग्रावंड पळयलो जाल्यार एक्चुअली तो कसलोय तूं कला घेव, वाणिज्य घेव, तातूंत खूब ऑपॉर्च्युनिटी बरोबर, आसता. बरोबर. वेदर यू टेक इन मेडिकल, तुमी लॉ घ्या, लॉनूय रिसर्च करपाक खूब आमच्या इवन वाव गोंयांत आसा, वाव सुद्दां आसा. खूब लोक कमी आसा की जे लॉन रिसर्च केल्ले आसा परत. तशें मेडिकल आमी म्हणटा MBBS केलें, पूण तातूंच्या फुडें वचून कोणी रिसर्च केल्ले अशे खूब कमी लोक आसता. सो ही गोश्ट प्रत्येकाक जाणीव आसपाक जाय की रिसर्च म्हणटा ते सगळ्याच फिल्डान हय. जाता. मेळटा. अशें न्ही की ते फक्त सायन्सानूच करपाक ते सायंटिस्ट जाता, आर्ट्स आनी कॉमर्स करपाक तांकां मेळना. तुमी इरिस्पेक्टीव तुमचो बॅकग्रावंड रिसर्च म्हणटा तो सगळ्या पावड्याचेर सगळ्या हितून तुमकां फुडें इन डेप्थ रिसर्च करपाक मेळटा. हांव तुमकां विज्ञान म्हणलें न्ही, कित्याक विज्ञानीक संशोधन हें आमचें आसा. हय आमचे भुरगे जे कला आनी वाणिज्य करता, गोंयचे भुरगे जांकां आमी राष्ट्रीय परिपेक्षान पळोवपाक सोदता, तांकां रिसर्च म्हणजे संशोधन करपा खातीर तुमी आतां म्हणलें स्कॉलरशिपी बी हे पुस्तकान कितें नमूद केल्लें आसा, जे कला आनी वाणिज्य म्हणजे तांकां रिसर्च करपा जाय, संशोधन, पूण विज्ञानाचें क्षेत्र सोडून. हय कशें आसा की नॉर्मली आमी जेन्ना भुरगे हायर एज्युकेशनान म्हणटा, हायर एज्युकेशनान नॉर्मली फीज आसता, ताका लागून खुबशे भुरगे ना आपणाक फायनान्शियल डिफिकल्टीज आहा म्हणून ते हायर शिक्षण म्हणजे जे उच्च शिक्षणाक ते घेवपाक फाटीं उरता. आमी ह्या पुस्तकान सुद्दां सगळ्या गोश्टींचे अशे स्कॉलरशीप जे भुरग्यांक म्हणजे ते चलये भुरग्यांक आसूं किंवा इकॉनॉमिकल बॅकवर्ड भुरग्यांक आसूं किंवा बाकीचे रिजर्व कॅटेगरी आसा तांकां आसूं किंवा जनरल कॅटेगरी भुरग्यांक सगळे तरेच्यो ज्यो नॅशनल लेवलीचेर आनी ज्यो स्टेट लेवलीचेर ज्यो स्कॉलरशिप्स मेळटा आमी ते सगळ्यो मेन्शन केला. आतां जेन्ना आमी रिसर्च लेवलीचेरूच स्पेसिफीक म्हणटा म्हणजे तुमी तुमचे PhD डॉक्टरेट करपाक वयता किंवा हायर स्टडीज करपाक, ते तुमी इंडियन सुद्दां करता किंवा इंडियेच्या भायर सुद्दां जर करता जाल्यार त्यो सुद्दां स्कॉलरशीप तुमकां खंयच्यो मेळटल्यो त्यो हे सगळ्या पुस्तकान नमूद केल्ले आसा. आमी प्रत्येक भुरग्याक म्हणटा की financial should not be a barrier for your taking the higher education as a career option. सरकाराचे हे नमूद आसा की खंयच्याय भुरग्याक जर ताका शिक्षणाची जर ताका आवड आसा, फुडें शिक्षण घेवपाची ताका हें आसा जाल्यार
फायनान्शियल शूड नॉट बी अ बॅरियर, ताका ती सगळी ऑपॉर्च्युनिटी मेळच्यो. ह्यो सगळ्यो स्कॉलरशीप आमी ह्या बुकान मेन्शन केल्ले आसा. तो भुरग्यांनी त्यो रेफर करच्यो. थोड्या खुबश्या भुरग्यांक आमी पळयलां की तांकां त्यो स्कॉलरशीप बद्दल खबर नासता. तांकां खबर आसा आपण ह्या कॉलेजीन एडमिशन घेवपाक जाय, ह्या कॉलेजीन ह्या कोर्स अवेलेबल आसा, पूण तांकां एडमिशन घेवपाक जी फीज लागतली, जी स्कॉलरशीप तुका जाय, जातून तुजें शिक्षण फुडें घेवपाचें खूब सोयस्कर जातलें, ती भुरग्यांक अवेरनेस आसता. म्हणून आमी मुद्दम ह्या बुकान एक सेक्शन सेपरेटली एक सेक्शन दवरला फॉर स्कॉलरशीप. तूं हायर एज्युकेशनान घे, म्हणजे इंडियन घे किंवा इंडियाच्या भायरूय घे, त्यो सगळ्यो स्कॉलरशीप आमी हांगा मुद्दम ह्या पुस्तकान लेखीत केल्ले आसा. दोतोर अशें म्हणटा की गोंय हें कलेची खाणी. तातूंत विंगड विंगड कला आसा, आमचे फोक आर्ट आसा, आमचो ड्रामा, आमचे तियात्र आसा, विंगड विंगड आसा. आनी आमचे गोंयची सुपूत राष्ट्रीय परिपेक्षानूय पाविल्ले आसा. गोंयान हालींच आमी गोमंत विभूषण पंडीत अजीत कडकडेक फावो तांकां दिल्ले आहा. ताजे नंतर आमचे प्रभाकर पणशीकर, सोयरोबानाथ आंबे, म्हणजे इतले व्हडले सुद्दां अशे लता मंगेशकर, आशा भोसले अशे हे आनी कलेचें क्षेत्र फुडें हाडपा खातीर आनी आमचे भुरगे राष्ट्रीय परिपेक्षान दिसचे आनी ते आंतरराष्ट्रीय मळारूय परजळचे, हाजे खातीर तुमी पुस्तकान कितें अशी मेजवानी आहा? म्हणजे जशें तुमी आतां म्हटल्यार तशें ताका एक बॅचलर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स ऑर बॅचलर ऑफ परफॉर्मिंग इन म्युझीक अशे वेरियस प्रोग्राम्स आहा. आमी तें मेन्शन केलां की खूब जाणांक अशा भुरग्यांक एक ती घरांतल्यान जेंच्या पारंपारीक ज्यो चालू आसता, जे संगीत म्हणा, तांकां ती इनहेरिडिटरी तांकांय ती आसता की आपुणूय म्युझिकेन करचें, आपुणूय कलेन करचें, कितें तरी फुडें करचें. आनी खुबश्या भुरग्यांक पळोवपाक गेल्यार ती जाणीव नासता की आपूण ती खंयची तरी डिग्री घेवपाक जाय अशी इम्पॉर्टंट आसा म्हणून. लोकांक दिसता की आपूण ना अशेंच म्युझीक केली किंवा आपूण अशेंच खंय तरी नाटकान हें केलो म्हणटकूच आपलें सगळें सामर्थ्य येतलें ना. आजकाल तुज्या कडेन व्हॅलीड डिग्री आसपाक सुद्दां खूब गरजेचें आसा. प्रोफेशनल जावचो. सो प्रोफेशनल आसपाक जाय. जेन्ना तूं प्रोफेशनल आसता तेन्ना तितून तुका सगळ्यो गोश्टीची जाणीव जाता. सो हेका लागून तुमी बॅचलर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स किंवा थिएटर आर्ट्स किंवा म्युझीक हातून जे सगळे जे करियर ऑप्शन आहा ते आमी हांगा मेन्शन केला. जशें तुमी म्हटल्यार कला. आतां कला म्हटल्यार ती कला कुड बी लायक तुका ड्रॉइंग करपाचें, पेंटिंग आसूं शकता, तुका स्कल्पचर करपाचें आसपाक शकता. सो हे सुद्दां बऱ्यो बऱ्यो कॉलेजी खंय खंय इंडियन आसा आनी तेंची खंयची खंयची एंट्रन्स एग्जाम आसा आनी खंयच्यो टॉप युनिवर्सिटीज आसा ते आमी सगळ्यो बुकान मेन्शन केला. असो डायवर्स विथ मल्टिपल करियर ऑप्शन्स ह्या बुकान हें आसा की भुरग्यांनी तेजो मुद्दाम आस्पाद घेवचो सगळ्यांनी. नाही आनी एक म्हणल्यार आमी आतां सद्या हो साक्षात्कार कोंकणी भाशेन करता. भाशा तिगोवन दवरप दोतोर आयच्या काळाची गरज, सारकी बरोबर न्ही? आनी आमची कोंकणी भास ही 8वे वळेरेन वचून आतां वट्ट 33 वर्सां 20 ऑगस्टाक भरतली, कळ्ळें न्ही? आनी ही भाशा म्हणजे आमची कोंकणी जावं मराठी जावं खंयच्यो भारतीय भाशा आनी अशें आमचे राष्ट्रीय पांवड्यार राष्ट्रीय शिक्षण धोरणान नमूद केल्लें आहा की इवन आमचें मेडिकल शिक्षण जें आहा MBBS तें सुद्दां हिंदीन अशें वेगळ्या वेगळ्या राज्यांनी उपक्रम चालू जाल्ले आहा. आनी ह्यो भाशा तिगोवन दवरप हातून तुमच्या हातून म्हणजे एक भाशावीद जातलो. हांगा जर पळयत गोंयान आमच्या तपोभुमीचेर संस्कृत युनिवर्सिटी जावपाची ऑलमोस्ट जाली, म्हणजे हें जर पळयत आनी हातून भाशेक तुमचे हे करियर कंपासान खंय स्थान आसा? कशें आहा की जेन्ना आपूण खंयचे राज्यान आसता तेजी राज्य भास जी आसता पळय तिका खूब इम्पॉर्टन्स आसता. आतां आमी म्हटलें तूं कला शिक्षक वाणिज्य घे, सायन्स घे, मेडिकल जाय, इंजिनियरींग घे. आतां अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आतां सगळे अंडर NEPच्या अंडर प्रत्येकाक जें शिक्षण तुजें तितून ते राज्य भाशेन भुरग्यांक कशें कळचें म्हणून हेचेर पावड्यार एक व्हडलो प्रोजेक्ट चालू आसा. जातून करून ते कसलेंय शिक्षण आसूं, इंजिनियरींग आसूं, मेडिकल आसूं किंवा तुजें लॉचें आसूं, तें कोंकणीन तेजो संग्रहालय कसो करचो हाचेर खूब इम्पॉर्टन्स जाला. आनी खरें सांगपाचें म्हटल्यार आमकां आतां सद्या गोंयांत खूब कमी लोक अशें मेळटा. म्हणजे जर आमकां दिसलें की फाल्यां म्हाका एक इंजिनियरींगचो पुस्तक किंवा मेडिकलचें पुस्तक जें कोंकणीन बरोवचें जाय जाल्यार तें कोंकणीन कोणी बरोवचें ताका कोण अशें म्हणपाक मेळपाकूय व्हेरी डिफिकल्ट जाता. म्हणून आमी मुद्दाम भुरग्यांक म्हणटा की ही राज्य जी भाशा ज्यो आसा खंयच्यो आसूं त्यो राज्य भाशा तेजेर आपूण अटमोस्ट इम्पॉर्टन्स दिवन तांकां कमीत लेखीत अशें न्ही की चड शिकलो म्हणटकूच दोतोरूच जातलो, इंजिनियरूच जातलो. हांवें जशें आतां म्हटलें इंडियन नॉलेज सिस्टम जी आतां सद्या NEPच्या अंडर स्ट्रेसफूल जाल्या तेन्ना ही स्ट्रेस गव्हर्मेंटान कित्याक दिल्या की ताका लागून भुरग्यांक जी राज्य भाशा जी प्रत्येक राज्याची राजभाशा तितून तेजो खूब प्रसार जावचो, भुरग्यांक तिची जाणीव कळची. थोड्या लोकांक कितें आसता जे लँग्वेजीन तितले प्रोफिशियन्सी नासता, इंग्लिशीन नासता,
म्हणून तांकां जेन्ना हे कोंकणीन वाचतले तेन्ना सगळ्या गोष्टी तांकां जाणीव जातली. म्हणून आमी मुद्दाम भुरग्यांक म्हणटा की तुमी ग्रॅज्युएट म्हणजे जशें तुमी म्हणटा कला हितून तुमी बॅचलर ऑफ आर्ट्स करून तुमी कोंकणी किंवा मराठी हितून शिकूंक शकता. मास्टर ऑफ मागीर फुडें पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाक मेळटलें. तुमी परत तातूंतच सब्जेक्टान PhD करपाक शकता. पोस्ट डॉक्टरेट इन कोंकणी किंवा मराठी किंवा तुमची जी राज्यभाशा प्रत्येक राज्याची आहा आनी तातूंत करून जी राज्यभाशेची जी म्हणटा ती आमी प्रसारीकता जावपाक जाय, पावडो वाडोवपाचो तितून खूब तुमचें योगदान जावपाचें. दोतोर वेळ थोडो आशिल्ले आमचे कडेन. म्हाका एक म्हत्वाच्या विशयाचेर तुमची नजर खेचपा जाय, ती म्हणल्यार स्वयंरोजगार. आज पळयता सरकारी नोकऱ्यो कमी जायत आसा. हे संदर्भात आमचे कडेन आतां स्टार्टअप राष्ट्रीय परिपेक्षान जर पळय गोंयानूय आमचे मुखेलमंत्री आनी आमचे राज्य सरकार हाजेर खूब भर दिता. आनी हे जे पळय स्वयंरोजगार आसा किंवा आमचो स्टार्टअप आसा तातूंत भुरग्यांक आयचे भुरगे हातूंत तंत्रज्ञानान तुमी मानतले खूब हुशार आहा ते. हे पुस्तकान तंत्रज्ञान जातलो समज स्टार्टअप करतलो युनिकॉर्न बी मागीर उरलें जाल्यार कसो कितें वाव कितें आहा, कितें वाचपाचें अशें? कशें आहा हांवें जशें आतां म्हटलें की NEPच्या अंडर जे आसा पळय ते सगळें स्कील बेस्ड. स्कील प्रत्येक जर तुमी कला घेया, वाणिज्य घेया, सायन्स घेया, तितून स्कील ही आतां कॉम्पोनंट ही प्रायम गोष्ट आसा भितर. म्हणटून ह्या गोष्टीक जेन्ना तुमी कसलेंय शिक्षण जेन्ना घेतले, आमी जे सगळे प्रोग्राम्स जे बरयला तातूंत सगळ्या हितून स्कील बेस्ड प्रोग्राम्स आहा. तुमी जेन्ना स्कील बेस्ड घेवन आनी बऱ्या युनिवर्सिटींतल्यान बऱ्या कॉलेजींतल्यान तुमी ग्रॅज्युएट जातल्या तेन्ना ऑटोमॅटीक तुमकां एक कॉन्फिडन्स येतलो की आपूण एक स्वयंपूर्ण एक आपूण स्वता स्टार्टअप करून आपूण स्वता रोजगार क्रिएट करूं शकता अशें म्हणून. ते हे जेन्ना तुमी स्कील बेस्ड म्हणजे कन्वेन्शनल एज्युकेशन सोडून जेन्ना तुमी अशें स्कील बेस्ड शिकतल्यात बऱ्या युनिवर्सिटींतल्यान बऱ्या म्हणजे गोंयांनी तशें न्ही गोंया भायरू किंवा देशा भायरू शिकतले तेन्ना ती एक कल्चर आनी तुमच्या कडेन कॉन्फिडन्स बिल्ड जातलो की आपूण एक स्टार्टअप करूं शकता. आपल्या कडेन ती स्कील आसा आनी ती आपली जी स्कील आसा ती आपूण दुसऱ्या कडेन शेअर करून आपूण तांकांय तेंची स्किल्स अपग्रेड करूं शकता. ह्या हेचेर तुमकां ते सगळे प्रोग्राम जे आसा पळय ते स्कील बेस्ड मेन्शन केल्ले आसा आनी तातूंत तुमकां कळटलें की स्किलीच हें म्हत्व जेन्ना आमी डॉक्टर प्रमोद सावंत प्रत्येक वेळार म्हणटा की तुमी स्किलिंग अपस्किलिंग करा तेन्ना ह्या गोश्टी तुमकां कळटले की स्कील हो कितलो तुमकां गरजेचो आहा तुमी जेन्ना ग्रॅज्युएट जेन्ना ही डिग्री घेता तेन्ना. दोतोर आतां म्हत्वाचें तुमचे मोलादीक उतरां म्हणजे टेक होम मेसेज जे आमचे एक खिणाक आमकां पळयता पालक तांचे पाल्ले भुरगे आनी जनरल सोसायटी. आज एक करियर निवडप हो कितलो सोंपो हो कितलो कठीण? सोंपो म्हटल्यार कशें म्हणपाचें आहा की भुरग्यांक जेन्ना आमी करियर सिलेक्शन करता तेन्ना ताणें आपल्या पेरंट्साक आनी टिचर्साक हेंच्या बरोबर इंटरेक्शन जावप खूब गरजेचें आसा. आजकाल आमी पळयलां की भुरगीं जास्त अशें टिचरां कडेन पेरंट्सा कडेन पर्सनल लेवलचेर इंटरेक्ट करिना. सो हे पर्सनल लेवलचेर इंटरेक्ट करून आपली आवड निवड कितें आसा ही तेंच्या कडेन मांडप ही खूब गरजेची आसा. जेन्ना ते मांडटले तेन्नाच टिचराक पेरंट्साक कळटलें की ह्या भुरग्याक खंयच्या लायनीन गायडलायन्स करपाचे. हे आमी मुद्दाम त्या हितून सगळे गायडलायन्स केला नॉट फॉर ओन्ली फॉर म्हणजे फक्त भुरग्यां खातीर बट त्या पेरंट्स आनी टिचरांनी ह्या भुरग्याचो पुस्तकांचो वाव घेवन त्या भुरग्यां कडेन डिस्कस करचें. आनी जेन्ना तुका एक पयलींच एक 2 वर्सां पयलीं किंवा 3 वर्सां पयलीं 8वी 9वी 10वी 11वी जेन्ना कळटा की आपूण आपल्या लायफान कितें करियर सिलेक्ट करचें आपली आवड कितें आनी ती आवडीनुसार आपूण जेन्ना करियर सिलेक्ट करता तेन्ना ती खूब गोश्ट इजी आनी सोयस्कर जाता. तर तुमी आतांच दोतोर महादेव गांवस हांकां बेसबरे पद्दतीन ताणें सुटसुटीत भाशेन जें हे करियरच्या संदर्भांत वेवसाया संदर्भांत मार्गदर्शन केलें आनी हें तांची पुस्तिका करियर कंपास हे आमचे भौमानीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या उडान हे उपक्रमा सकयल ही येता. ही सगळे उच्च माध्यमीक विद्यालय माध्यमीक विद्यालयांनी पावल्या. तुमी तातूंत लायब्ररींनी वतले आनी जरूर तुमी जशें दोतोरान म्हणलां तशें तातूंत फूल जस्टीस दितले आनी प्रत्येक जाण आपआपले कुवती प्रमाणे एक आपले बरे विशेष करियरान फुडें अग्रेसर जातलो आनी आमच्या जें मोठी मोख आसा विकसीत भारत 2047 तशें प्रगत गोंय ही मोख साध्य करपाक तुमचो हातभार लायतले. दोतोर तुमी हांगा आयले आनी तुमचो वेळादीक वेळ दिलो आमकां आनी हे कार्यावळी बाबतींत तुमी इतली सुटसुटीत म्हायती दिली आनी तुमचे आनी उपक्रम येवपाचे तुमकां बरें यश आवडयता आमी आनी तुमी हांगा आयिल्ले बद्दल दूरदर्शन वतीन तुमचे आभारी आहा. धन्यवाद. देव बरें करूं.